प्रोग्राम घडून हाडला किचन गार्डनिंग. पयलीं सुद्दां ताका थँक्यू म्हणटा जिमान कित्याक ताणें जायते एप्रिशिएट हें घेयली रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी तेच भशेन झोनल एग्रीकल्चरांनी ताका सपोर्ट केला आनी आयज हो प्रोग्राम घडून हाडलो. आनी ही फ्रुट्सांची झाडां रोवप म्हणल्यार चडशा लोकांक प्लेस आसना फ्लॅटांनी ते जागो आसना म्हणटा वाजान पासून रोवन तुमच्यान ती फ्रुट्स हें करपाक जाता. जायतीं बाजारान फ्रुट्सां मेवतात ती कॅमिकल्स घाल्लीं आसता. सो ती कॅमिकल्साची हायले परस आमी रोवन घरान रोवन समज हें केली जाल्यार आनी आमकां बरें हें करूंक मेवतलें. तेच भशेन हांव सांग मागता सगळे कडेन सगल्यांनी अशीं झाडां गार्डनान रोवन हावचीं म्हणून. पयलीं हांव आमचे MLAक देव बरें करूं म्हणटा. हें आमचें ZDO ऑफीस आमचें कोट्टाडे हाडले उपरांत आमकां आज ते ZDO ऑफिसाचो आज आमकां जायतो बेनिफीट जाला. जावं शेतां गोंयच्यान आनी हे आतां आमकां किचन गार्डनिंग हो प्रोग्राम गोंयच्यान आमकां जायतो तेंको मेळ्ळा. ZDO ऑफिसर महेश सर आनी तशेंच आमचे बाय मिस्त्री नवाज ZP मेंबर हेंचो आमकां सांगात सदांचे केन्नाचे आमी तेज्या देरा मारता जाल्यार आमकां सदांच तेंचो आदार आसता. जेन्नाय किचन गार्डनिंग हो प्रोग्राम घडोवन हाडपाक आमी सराक सांगिल्लें. सरान सांगिल्लें चल फुडें वच आमचे ZDO ऑफिसर आहाय तेमकां आपूण उलयता आमी प्रोग्राम आमी ऑर्गनायज करया. आमचे डॅडीचे सांगाताक झाडां बी हाडपाक म्हाका जायतो आदार तेंको मेळ्ळो. आनी आमचे हे गांवचे लोक जेन्ना जायतो तेमकां हो आदार हें किचन गार्डनिंग वयर तेमकां तो प्रोग्राम घडोवन हाडपाक म्हणजे सांगताले करया म्हूण. कित्याक तेमकांय जायतीं हें किचन गार्डनिंगा वयर तेमकां म्हायती जाय. आज आमचे महेश सरान आनी तेमच्या स्टाफान आज हो जायतो प्रेजेंटेशन करून हाडलो आहा आनी तेमकां आज ह्या प्रेजेंटेशना वयर हे किचन गार्डनिंगाचो जायतो तेमकां अनुभव आनी म्हायती मेळटली. आनी हें आज आमकां हें बाजारांतसून ह्यो मिरची टोमॅटो हें थोडी वस्तू जे आमच्यान खूद आमचेच आमचे कंपाउंडार और आमचे फ्लॅटांत ह्या पोटांत भितर आमच्यान हे पीक काडूंक जाता आनी जायतो फायदो हे आमच्या वेलसांव विलेजीन बेनिफीट जातलो. आज आमचे गांवचे सरपंच आनी आमचे पंच मेंबरूय येवपाचे आसले कांय कारणां लागून आमच्या सरपंचाक येवपाक जावना. हांवें इनवायट केल्लें सगळें आनी आज हें प्रत्येक हें आमचे वेलसांव हाजी ब्युटी आमकां वाडलोली जाय आनी झाडांय आमकां जायते दिले खातीर आमी सगळे आमचे डिपार्टमेंटांक आनी गोवोरमेंट ऑफ गोवा हांव काडसां. जाल्यार आमचो पंच वेलसांव पालीचो पंचायताचो बाबजीम सो तेणें आज तेगे जल्माचो दीस आनी तेणें म्हटलें तेणें चिंतलें दिसता की आपल्याच्या जल्माच्या दिसा कितें तरी एक ग्रिनरी आनी कितें तरी ही झाडां आपूण लोकांच्या हातान दितलो आनी आपूण व्हडलो जाता तसो ही झाडांय व्हडली जातली आनी आपल्याचो उगडास करतली. हें सगळें करपाक आमच्या ऑनरेबल MLAचो बादलवाजाचो खूब आदार मेळ्ळो की तेणें म्हणलें तेन्ना तो जीम तयार करतालो प्रोग्राम तेन्ना म्हाका म्हणपाक लागलो आपूण MLA सांगलां आनी MLA हांवें फोन केला तेन्ना तो म्हणूंक लागलो सगळ्यो वस्तू घराको पावतल्यो आनी खरें म्हळ्यार जाल्यार सगळीं झाडां जायते डिफरंट टायपाची म्हळ्यार 7-12 वेरायटीज ही झाडां आज हिंग पावल्ली आहाय आनी हें करपाक आमकां ऑनरेबल MLAचो खूब आदार मेळ्ळो. तेच भाशेन आमचे बाय मेर्शल वाज ZP तेजोय आमकां आदार मेळ्ळो की ते म्हणपाक लागले ह्यो वस्तू बऱ्यो आनी दुसऱ्या गांवांनी दुसऱ्या वाड्यांनी गेल्या पुरमून तेणें आज सगळ्यांक सांगितलां. तेच भाशेन म्हाका चड आमचे एग्रीकल्चर जे सरान जे आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी एग्रीकल्चर ऑफिस गायले तेजो म्हाका आमच्या वेलसांव एज अ शेतकारा प्रेसिडेंट आहा म्हाका खूब आदार मेळ्ळा कित्याक आमकां मारगांव धांवपाक पडटालें ते आमकां सगळे हिंगा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोर्ताली विलेजी जाता आनी तितून आमकां बरो ऑफिसर मेळ्ळो महेश काणकोणकर एस्टेट एग्रीकल्चर ऑफिसर मुरगांव तालुका तो आमचे मदें आहा आनी तेणें हें सगळें आमकां प्रोवायड केलां.
सो हांवें आतां सांगलां ते भाशेन गव्हर्मेंटा कडेन जायत्यो स्कीम आहाय पूण त्यो आमचे भोगले पावतो जाल्यार ह्या पंचांनी जो इलेक्टेड मेंबरांनी तांकां फॉवर्ड मुखार वचपाक जाय आनी ते गेल्यारच हांव चोयतां की आज आमकां बाब महेशान ह्यो सगल्यो वस्तू हिंगा पावयले सो हेका लागून हांव आमच्या पंचाकूय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक बरो येवजण ताणें आपल्याच्या जल्म दिसाक एक बरी येवजण ताणें चिंतून हाडिल्ली आनी सगळ्या मिडियाकूय हांव गार्जंतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमच्या वेल्साचे न्यूज जायते भाशेन तुमच्या वदान माध्यमांतल्यान आमचो वेल्साचो गांव हो एक सोबीत गांव तो तुमचे माध्यम तो आमकां दिश्टी पडटा एक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान किचन गार्डनिंग अर्बन गार्डनिंगाचो एक प्रोग्राम दवरलो की सांगपाक शकता बीइंग अ फार्मर युअर सेल्फ पयले सुवातेर हांव आमचे मदीं जोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर आसा तशेंच ZP आसा बाब जीम आसा हांव पयले सुवातेर आमचे बाब जीम आयज ताची बर्थडे आनी बर्थडे बॉय आयज ताणें हो प्रोग्राम घडोवन हाडला हांवें पयले सुवातेर काल जाता आनी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो प्रोग्राम हाडपाक जायतो आमकां हेल्प केला आमचे ZO ऑफिसरान तशेंच बाबा रघोजी आनी आमचो जीम हो प्रोग्राम घडोवन हाडला तो बरो खरेंच उमेदीचो जावन आसा कित्याक आमच्या गांवांत जे वेलसांव तो एक पंच जावन आसा आनी हो आमच्या विलेज पंचायत वेलसांव ह्या लोकांक घेवन ताणें आयज हो प्रोग्राम केलो जावन म्हाका काल जाणां देव बरें करूं म्हणटा आयचो प्रोग्राम म्हटल्यार तुमकां खबर आसा आयज जीं झाडां हाडल्या जीं झाडां आमचो जावं किचन गार्डनिंग मागीर अर्बन गार्डनिंग हें करपाक शकता जायते तरेचीं आमचीं हांगासर झाडां आयज डिपार्टमेंटान दिल्लीं आसा हांव खरेंच आमचे डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हाकाय हांव मिनिस्टराकूय हांव जरा काल जाणां दिव बरें करून हो प्रोग्राम हांगासर दवरलो हांव समजतां हे आमचे सगळे भावा भयणां जी वेलसांवची भावा भयणां आसात हो जीं झाडां रोवन जायते भशेन झाडां हाडल्या तीं आमच्या घरांत वो फ्लॅटान हें म्हाका दिसता रोयल्यार आमकां जायतो फायदो आसा कित्याक हीं झाडां म्हणल्यार आमकां सोबीतकाय दिता आनीक झाडां तशींच फुलां हीं आमी गार्डनान रोवप म्हणल्यार आमकां सोबीतकाय येता केन्नाय कसलें कितें जाय जाल्यार आमकां आमच्या हातीक मेवतलें जें आमकां बाजारान वचून हाडपाक नाका हांव मागतां असोच प्रोग्राम बाकीचे विलेज आसा जावं आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं सांकवाड पंचायत आसा केलोसी आसा कोर्ताली आसा कांसावली आसा हेवूय हेणें असो प्रोग्राम करचो म्हाका जरूर हांव समज आमचे जोनल एग्रीकल्चर आमचे कोर्ताली आसा आनी हे कोर्ताली हो प्रोग्राम करपाक ते स्वताच फुडें आसता हांव मागतां जावं पंच जावं सरपंच असोच तुमी परत असो प्रोग्राम करचो आनी लोकांक जाता ती भाशेन आमी झाडां पावोवपाक जाय कित्याक आमच्या गार्डनान जें कितें मेवता तें आमकां खावपाक जाय आनी म्हाका दिसता हें अशें केलें जाल्यार आमकां जायतो फायदो जाता एक सिंपल हें दिता एक मिरची देखून आमच्या बाजारान हाडपाक वचपाक गरज ना जी ती मिरची आमच्या गार्डनान करून वाजान घालून देखून आमची ती मिरची आमकां जाता ती एक काडून आमकां कडेक घालपाक शकता हें लोकांनी मनान घेवन आमचें जें गार्डनींग जें आसा ते भाशेन करून आमच्या लोकांक गार्डनान खावचें अशें म्हजी विनंती आसा आनी खंयच्याय टायमार केन्नाय कितें जाय आमचो हेल्प जाय वा कसली स्कीम जाय जाल्यार आमच्या ऑफिसान येवपाक शकता वा म्हाका मेळपाक शकता देव बरें मॅडम आयज आमचो जो प्रोग्राम आयज अरेंज केला तो आमचो MLA हातून वासर त्याच्या अंडर आनी रॉकी सिंग बाब आनी आमचो पंच जी हेणी आमकां इन्फॉर्म केन्ना केल्या की असो प्रोग्राम आमी करुया लोकां खातीर कितें तरी एग्रीकल्चराचे स्किम्स आनी अशें अर्बन गार्डनींग हें करुया सो हांवें म्हटलें ताका हांव रेडी आसा हांव अरेंजमेंट करता सो मुखार सर आनी म्हाका सांगून सो आयज आमी तो प्रोग्राम जो घडोवन हाडला तो वेजिटेबल गार्डनींग म्हणजे किचन गार्डनींग जे फ्लॅटान स्पेशली रावता आनी थोड्यांक इल्लीशी सुवात आसता चड आसना जे शेतकारांक व्हडली सुवात आसता तशी ना एक आपल्याक अवेलेबिलिटी तसो जागो आसा पळय त्या जाग्यार आपल्यान मॅक्सिमम वेजिटेबल कशी कल्टिवेट करपाची ती आनी मेन म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें भायली जी वेजिटेबल येता ती कॅमिकल घालून कितके स्प्रे केल्ले आसतात सो ही आपली पोरसान जी भाजी आमी रोयता टोटली ऑर्गेनीक कशी ग्रो करपाची आनी जाता तितकी भायली भाजी स्टॉप करून आमी आमच्या पोरसांतली भाजी हावपाची ट्राय करपाची जशी आमी वाजान आतां मिरची रोवपाक शकता वांयगी रोवपाक शकता आनी आतां तर अशे बियो येयल्ले आसा की हायब्रीड बियो म्हणटा आमी तुमकां इल्ड चड दिता सो जे घरान जितकी मिरची लागता जितकी टोमॅटो लागता ती आमी तेजी पुराय घरच्या घरान रोवन हें करूंक शकता सो आतां हांव टॅक्निकल सेक्शन आसतलें सो हांव सगळें एक्सप्लेन करपाचो थँक्यू सर